The Pairname Truck Owners Association has called for immediate action against non-Goans who are illegally transporting large quantities of goods from the border areas of Pairname Taluka. On Tuesday, the association marched to the Pairname police station to address their grievances. They highlighted instances where trucks were caught red-handed transporting gravel, sand, and other goods without proper documentation, yet no action was taken. So आज आम्ही हांगा जमचे एक कारण म्हणजे परप्रांतीय जे लोक आसा तेंचे खंय तरी गाडयो आज ट्रान्सपोर्टेशन करता ज्या आमच्या बिझनेसान ट्रान्सपोर्ट बिझनेस ते आज वाढलेले आसा त्याच्या कारण आम्ही काल एक ठराविक गाडयो अशें नोट करून आम्ही उबे केले. सो आम्ही साहेबांक फोन करून सांगले आणि ते गाडयो आज त्यांच्या हातान आम्ही दिल्ले आसा. त्याचेर खंय तरी एक एक्शन जावंक जाय अशें आमी मागता आणि लीगल एक्शन जावंक जाय. मायंड डिपार्टमेंटा कडेन दिवंक जाय कारण इलिगल चलता तेंचेर कांय डॉक्युमेंट ना कोणा कडेन आणि अशें करून आणि इवन आयज इतले गाडयो वाडपाचें एक सेकंड कारण म्हणजे आयज कितें RTO जे रजिस्ट्रेशन करता ते हेचेर म्हणजे एग्रीमेंटाचेर करता. हे एग्रीमेंटाचेर रजिस्टर जे गाडयो करता ते कशे करता आणि कशे करू शकता हो एक क्वेश्चन मार्क आमच्या कडेन पडलेलो आसा आमकां. आणि त्या अशे एग्रीमेंट म्हणजे आता खंयचे हाऊस रुमाचेर रावता तेचे रुमाच्या एग्रीमेंटाचेर ते गाडयो दिता आणि तेचेर ते गाडयो रजिस्टर जाता. हे खंय तरी जावपाक जाय नाही, स्टॉप जावपाक जाय. गोंया पुरते तरी स्टॉप जावपाक जाय कारण आयज कर्नाटका जावं भायल्या खंयच्या गांवांतले येवन लोक हांगासर धंदो करता. आयज आमच्या लोकल लोकांचो जो धंदो आसा तो खंय तरी कमी जाल्लो आसा. आमचे लोकल लोक खंय तरी ह्या धंद्यातून फाटी गेल्लेले आसा आणि हे भायले लोक जे येवन हांगा आयज ह्या धंद्यान फुडें वचत आसा खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. त्या खातीर आयज आमी पेडणे पुलीस स्टेशनार येयल्ले आसा. म्हणजे जो आमचो मूळ गोंयकारांचो जो धंदो आसलो रेंव जावं खडी जावं किंवा आनी चिरे ट्रान्सपोर्टेशन करप आसलो ह्या धंद्यान मूळ आमचे गोंयकार आसलेले. आयज हे लोक कामाक म्हणून हांगा येयले आनी बायपास करून आमचे कडेन कामाक रावले. आमच्या जे कस्टमर आसले तेंचे कडेन टायअप जाले आनी आपूण स्वता गाडयो घेवन आमचो एग्रीमेंटाचेर गाडयो घेतल्यो तेंच्यांनी आनी आमकां बायपास करून आपूण धंदो काबीज केलो. आनी तेंचो हो ह्या धंद्यान अतिरेक जाल्लेलो आसा. तर हो अतिरेक खंय तरी थांबपाक जाय. तर हो कंट्रोल येवच्या खातीर आमी आयज एक मेमोरेंडम बरयला आणि ते आमी PI साहेबाक दितले. हेज्या पयलीं आमी ते गाडयो रजिस्टर खंयच्या बेजिसाचेर करता तेज्या खातीर RTOकूय आमी दिल्लेले आसा. सो ते कंट्रोल जावच्या खातीर आयज आमी हे सगळे लोक वांगडा जावन हेचेर PI साहेबाक मेळोन आमी आमचे जे गाराणे आसा ते घालतले.